मायनींग बेगींतल्या बेगीन चालू करप, रिस्टार्ट करपाचेर आपूण फुडल्या विकाक दिल्ली वतले आनी हेजेर बेगींतल्या बेगीन आन्सरेबल जातले म्हूण प्रायम मिनिस्टरा मेळटले सीएम. आनी बाकीच्या आमदारांक काय? हय, आतां सगळ्या आमदारां कडेन ते उलोवप चालू आसा तेंचे. जॉयंट मिटींग आसली? जॉयंट मिटींग आसली, मागीर थोडे आमदार ना, आवट ऑफ गोवा आसा म्हणून मातशी मिटींग फुडें धुकल्ल्या. पूण आतां ते सगळे आमदारा कडेन उलयतले. दिल्ली वचून कितें ते मागतले अशें ऑर्डिनन्स बी तशें? हय, म्हणजे सगळे आमदारा कडेन व्यूज घेतले ते कशें कितें आनी एजी कडेन, म्हणजे त्या प्रमाणे मायनींग बेगींतल्या बेगीन चालू करपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो. सध्या सरकारा मुखार एक तर लिजांची पावणी, मायनींग महामंडळ वा लिजांक मुजतवाड अशे तिनूच पर्याय आसात. एक्झॅक्टली कितें म्हाका हांव सांगूंक शकना, कित्याक 3 ऑप्शन आसा आमचे कडेन, आमच्या गोंय सरकारा कडेन 3 ऑप्शन आसा. एक हे मायनिंगा एक्सटेंशन दिवप, दुसरें कॉर्पोरेशन आनी तिसरें ऑक्शन. हे तिनूय ऑप्शन जे आसा, तिनूय ऑप्शना भितर एक जातलें. तिनूय ऑप्शनाचेर डिस्कशन जालें सीएमान, तिनूय ऑप्शनाचेर आपूण उलयता. चड स्ट्रेस खंयच्या ऑप्शनाचेर? आमचें एक्सटेंज समज आतां मायनींग बेगीन जें चालू जातलें तें ऑप्शन म्हाका स्ट्रेच म्हणल्यार हेंच एक्सटेंशन दिवप हें आसा, पूण जावपा जाय न्ही. फाटले 4 म्हयने सीएसीन मायनींग आनी कायदेशीर सल्ल्यांचेर तकली फोडफोड फोडली आनी आतां सगलें जाले उपरांत मुख्यमंत्री पर्रीकारान परत श्री गणेशा सुरू केल्या. निमाणे मायनींग बेल्टांतले आमदार गायब. आमदारांक विचारिल्ल्या भशेन करून प्रधानमंत्र्याक मेळपाची पाळी. मायनींग सुरू जावपाची चिन्नां ना ती नाच. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडियो जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.